कुंकळे वेळी बाणावली आणि नुवें मतदार संघा खातीर घेतिल्ल्या मतदार राजात तुमकां परतून एक फावट येवकार 24904444 आणि 24904445 या नंबराचेर फोन करात. आमचे फोन लायनी उक्त्यो आसा. सध्या आमकां एक कॉल आयिल्ले आसा ते घेवया. हॅलो. येस. Yeah, hi. I'm Natasha Narona from Kolva. Yes. And I have a question for you. Yes. Okay, what is your idea about the new candidates who are contesting elections without doing any political work in the past or without assisting or leading any issues of Goa in the past? Do you think... Which is like, for example, MOI or mining, etc. But do you think... How can this be recognized in the election phase, and should such people be voted to power? But do you think the earlier people whom you have elected are working? That's what this question is for you. I want an answer to this. Okay. Yeah. Natasha, basically, the viewpoint is just because we want to get rid of जरी तर पन्ने मनशाक काढून उकडून काढून जाय म्हणून नव्या मनशाक प्लॅटराचेर हाडून दिलो म्हणून जायना. आय एग्री विथ दॅट. नो न्यू पर्सन जस्ट शूड कम इन टू द पॉलिटिक्स एट द like monsoon frogs coming out. They should work for at least 2 years before prior to the elections. They should have some experience, because as it is in elections we don't need educational qualification. If this type of candidates are allowed to come on a platter, then next there won't be a criteria for any work to be done by any candidate. So that shouldn't happen. पावस पडटकूच माणक्या रडटात हे नाका. क्रायटेरिया म्हळ्यार कितें, केन्ना विनेबिलिटी, केन्ना पॉप्युलॅरिटी, केन्ना बायिंग पॉवर, हे चल्ला. आनी स्पष्टपणे आमकां हे आन्सर्स मेळटा. बाबा तुवें हाका तिकेट कशी दिली, ना तो जिखून आयिल्लो, ना तागेलो कॅरेक्टर बरो ना. पूण फायनली वोट कोण घालता? ना वोट हे घालता तर जालो, पूण पयलीं सद्याक त्याचं कॅरेक्टर पळोवंक जाय न्हू. ते सांगता आमी लीप करतले म्हणून. घराणेशाही आतां नवो प्रकार आसा गोंयांत. आतां आमी डायनेस्टीक रूल सुरू जावपाचे अशें जातले. ते चलयेन चालले ते भाशेन कोण नवो मनीस येता आनी आपूण इलेक्शनाक बसता म्हणटा, तेज्या मना प्रमाणे कळटा की ते विरुद्ध आसा. कोण नवोच येयलो आनी बसलो म्हणटा. हाचें कारण आनीक आसा. एक पोरनो मनीस जो नाका आनी जो नवो मनीस कोणूय इतलो ते सोशल एक्टिविस्ट, सो कॉल्ड सोशल एक्टिविस्ट, आमी जे कोण आहा ते ओ NGO, आमी फकत लोकांक तयार करता, लोकांक बुद्धी दिता, रस्ते दाखयता, बसपाक कोण तयार ना. दर्या एंथनी बाब कोलवाचो ताका इलेक्शनाक बस म्हणल्यार तो बसना, जरिनाबाई बस म्हणल्यार तें बसना. मागीर कोण मेळटा ताका लोकांक तरी चूज द लेसर इवल एमांग द इवल अशें म्हणून बटन दामचो पडटा. हाचे कारणूय आमी, कित्याक प्रश्न विचारला तसली चली लोकूय तयार करना. लोक तयारूय करपाक जाय. नवो मनशाक तुवें तयार करप. 50 जाण तेगे घरा कडेन वचप, बाबा तूं कित्याक बसना, बस मरे, आमी आसा मरे तुजे बराबर, अशें म्हण कोण म्हणटा? हांव एग्री करता, तयारी आसता. पूण एक ते म्हणटा तशें कॅन्डिडेट नवो आयलो हो प्रश्न दुसरो. पूण आयलोलो कॅन्डिडेट परत 5 वर्सांनी बसता जाल्यार ते गेले 5 वर्सांक ताणें कितें केलां काय ना. हय सारकें. हो प्रश्न आसा. तूं एक फावटी येता इलेक्शनाक बसलो, पडलो, आनी दुसऱ्या इलेक्शनाक तूं गपचूप बसता, परत पावस येतलो आनी रडटलो म्हूण रावता. दीस इज रॉंग. नव्या मनशाक दी, गिव हिम अ क्लीन मॅन्डेट. इफ इज न्यू, इफ ही हॅज नो एक्सपिरियन्स फॉर द फर्स्ट टायम, एक फावटी बसता, थोडी वतां काडटा आनी परत येता गपचूप परत 5 वर्सांनी, असले कॅन्डिडेट नाका. ना, पूण थिंगा लोकांची व्हडली चूक आसा. लोक आजुनूय आपूण खूद जाण मतदार राजा, हे प्रोग्रामाचें नांव मतदार राजा, आपूण राजा म्हणून आपूण एक 4 जाणांक तयार करतलो हे लोकांक येल ना. लोक फक्त एक पयशे घेवपी दीस मेजून रावता, पयशे घेवपी, दुसरे ते चामच्या भोंवपी ते दीस मेजून रावता, आनी बट मारपी फक्त कमेंट मारपा रावता. हो बसूं जाय आशिल्लो, तो बसूं जाय आशिल्लो म्हूण. बेनावलीच्यान एक कॉल आयला, तो आमी घेवया. हॅलो. हांव मारियान उलयता बेळगांवलीसान. हां सांग मारियान बाब. सर आमचे व्हडली व्हडली बिल्डींग काडल्या, पूण उदक सगळें हेजे सोसाचे सकपिटाचे उदक सगळें आमचे शेतान वता आनी मागीर ते सगळे पाड जाता. सो एक वेस्ट ट्रिटमेंट कांय येना हांगासर. ओके. मारेन बाब हे तुजे डिमांड
जो नवो प्रतिनिधी तूं जो विचून काडूंक सोदता तेजे कडेन घालपाकूच जाय एक कोस्टल बेल्टाक एक सेवेज ट्रिटमेंट प्लांटाची गरज आसा कित्याक ग्रावंड वॉटर इतले सॅच्युरेशन पॉयंटार पावला लोकांच्यो बांयो शेतां गायरे बी पिड्ड्यार जावंक शकता सॅच्युरेशन पॉयंट म्हणल्यार कितें टुरिजम वाडिल्ल्यान सोकपीट वाडल्या वो मेगा प्रोजेक्ट वाडिल्ल्यान सोकपीट वाडल्या आनी हे मेगा प्रोजेक्ट चड जाल्ल्यान सोकपीट चड जाल्ल्यान ग्रावंड कॅनॉट टेक एनी मोर आनी हे खातीर तुवें तुज्या आमदाराक हें सांगपाक जाय तुवें सांगपाक जाय हो म्हजो मोठो मुद्दो म्हाका कोस्टल बेल्टाक वा आपल्याच्या गांवांत एक विलेज स्वेज ट्रिटमेंट प्लांट जाय विलेज गांव म्हणटा तूं म्हणल्यार आतां शेतां बिल्डिंगां खंय आयल्या शेतांनी आयल्या लो लायन एरियांत ऑल लो लायन एरियाज आर फिल्ड अप सॅटर्डे संडे तेन्ना फ्लायींग स्क्वॉडाचे पाके कापिल्ले आसता आनी ते तर बरे भशेन करता तांकां म्हणटा अरे तूं ओवर इंथुजियाझम दाखयनाका मागीर आमी बॉब मारपाची आनी एक प्रश्न आसा की कितें प्रॉब्लेम जाले जरिना हिंग लँड फिलिंग जाता मातशें कंप्लेन घाल म्हणजे सगळ्या जरिना एक हे बुजगावणो व्हरून दवरपाचो रॉनी तेका मातशें बरें हेका मातशें बरें हेका मातशें कर रे तुका बरें जाता तें आमी आहाय तुका हाडल्यान सपोर्टा ही मायंडसेट गोंयकाराची बदल हाडपाक जाय कित्याक कितले लोक ग्रामसभाक वता ना पण आतां तेणे क्वेश्चन कोडे घातलां पयलो मारेण बाब पयलो आतां ग्रामसभे अटेंड कोत्ता जाल्यार पयलें चोवपाक जाय आतां मारेण बाबाक आतां पयलीं सद्याक ग्रामसभा आहा आतां हांव मुन्सिपालिटींत आसा म्हाका ती फॅसिलिटी ना कित्याक 1968 एक्टाचेर आसा 74th अमेंडमेंट येदोसर गव्हर्मेंटान इम्प्लिमेंट केला ना 73rd अमेंडमेंट इम्प्लिमेंट केला पूण लोक तो यूज करना लोकांक टायम आसा पार्टी करपाक पूण ग्रामसभेक वचपाक कोणाक टायम ना हांव एकदम आय एम टोटली विथ रॉनी हांव म्हणटा आमची ग्रामसभा हांव पळयतां 5 वर्सां ग्रामसभेक हांवें पळयलेच मनीस 14 मनीस तेच ग्रामसभेक असतात हेर कोण आसना आतां पांचशी मनीस तयार जातात हो नाका तो नाका म्हणून वेर इज द ग्रास रूट गव्हर्नन्स आमचे ग्रास रूट गव्हर्नन्स मरे 73rd 74th अमेंडमेंट म्हणत आसा आमी खंय चल्ला आतां रिजनल प्लॅनाचो कितें जालो पिपल्स पार्टिसिपेशन म्हणून सगळे आपयले आनी बंदच जाले चमत्कार जालो टीसीपीन आमचे सजेशन गेले चमत्कार जालो फॅसिलिटेशन सेंटर आपयता म्हणल्यार आतां 2 वर्सां जालीं नुवेच्या पंगडाक अजून आपोवंक ना जाल्यार तुमी बेकायदेशीर प्लॅन आसा ते घेता आनी लोकांक मंजुरी दिवपाची ती दिन आसतना तुमकां जाय ते पिशेल घेवन सगळे येल्लो सेटलमेंट करता आनी मागीर गार्बेजीचो प्रॉब्लम सोकपीट आनी कितें सगळे शेतान वता आनी खंय वता मेशनां हाडली म्हणल्यार शेतां खंय आसा गोंयची शेतां आसा शेताचें प्रमाण कितलें आसा गोंयांत आनी 1894चो लँड एक्विजिशन कायदो तो ब्रिटिशांचो तो अजून आमी चलयता पोर्तुगीजाचे मायनिंग लीज अजून चलयता ते खणी आतां इतल्यो बुराक पडल्या रिजनल प्लॅनाक आतां तेमी केलें ना कितें आतां शेतां कन्वर्ट करपाक पॅडी फील्ड आसलेलें तें आतां कन्वर्टेबल लँड केलां तेमी कन्वर्टेबल लँड वीच कॅन बी कन्वर्टेड इनटू ऑर्चर्ड आयडियार केल्ल्या कितें कशी ती म्हणजे आमी कितें समता इट्स फिल्डूच म्हूण समता लोक लेमॅन आहा तो पूण कन्वर्ट हे कल्टिवेबल लँड घातलें प्रॉब्लम जालें आमचो टायम सोंपत आयला थोडक्या भितर एंटनी बाब सांग तुका आतां तुज्या सगळ्या लोकांचें आयकलां हांगा डिस्कशन जालें तेजे वरसून तुका कितें दिसता की तुज्या हातून प्रायोरिटी कितें आसची म्हाज्या मतदारसंघांत म्हाका 2 प्रायोरिटी आसा आनी कोणूय तो MLA जावं 2 वस्तू जावंकूच जाय येता ते 5 वर्सां भितर एक हेल्थ सेंटर्स आमचे एकदम इम्प्रुवमेंट जावंक जाय एक वॉर्ड लेवलाचेर आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट कॉन्स्टिट्युएन्सी लेवल एक वॉर्ड लेवलाचेर हेल्थ सेंटर जावंकूच जाय आनी ह्या हेल्थ सेंटर जावंक हांव म्हाजो पुरो प्रयत्न करतलो एक एज अ वोटर दुसरें म्हटल्यार एज्युकेशनल लेवल एड्युकेशन हॅज टू बी मॉनिटर्ड ऑल्सो एट वॉट लेवल इट कॅन बी मॉनिटर्ड इट कॅन बी मॉनिटर्ड आनी इट हॅज टू बी मॉनिटर्ड ह्यो 2 वस्तू केल्यो जाल्यार म्हाका दिसता आनी आमकां भीक मागची गरजूच पडची ना ओके म्हाका दिसता म्हज्या बाबतीन तरी बरें पर्यावरण जेवणाचो सोय आनी पुरवठो आनी उदकाचे हे मेन गोष्टी आनी दीस गर्ल फ्रॉम कोलवा सेड अबाउट मायनिंग बरोबर मायनिंग आतां खंय पावला कितले डीप पावला ते कितले प्रदूषित जाला आनी ताज्या मुळे आमकां कितले आतां आमचे दुश्काळ येतलो तो आमी येवजिला ना आतां साळावले डॅम सुद्दां आतां खंय पावला मायनिंग खणी ताज्या पोना पावल्या आनी तें उदक सगळें थंय वता आनी त्या खातीर पर्यावरण जेवण आनी उदक हाजी सोय ना
लँड एक्युजेशन हांवें म्हणिल्लें ब्रिटीश कायद्याचे आनी पोर्तुगीजाचे हे लीजेस फॉर मायनिंग. वाय आर वी स्टील स्टक अप टू दॅट? आमी 60 वर्सां 50 वर्सां मनयता बरी दबाजीक, म्हणल्यार हें कितें? हांव लोकांक सांगता, आतां वोटिंगाक वयतना सगल्यांनी फोर्सान भायर सरचें आनी वोट मारचो. पूण म्हजी एक्सपिरियन्स एज अ पोलिंग एजंट म्हूण हांव तुका लोकांक सगळें सांगूंक सोदतां की पोलिंग मिशनाचेर गेल्लो म्हणटरीच फर्स्ट बॅलट पेपराचे पोंदाक दाबपाचो. कित्याक उबे रावल्ले म्हणटरीच आमकां सदां पोलिंग एजंटाक दोळ्याक चोवपा संवय आसा. म्हणटरी आमी कितें करता, अशें देंवयल्ली की ना, तकली अशी देंवयल्ली की ना, अदमासान कळटा आमकां कोणाक वोट मारता तो. म्हणटरी पयलें वचपाचें, भितर दाबपाचें आनी मागीर तुजो सिंबॉल सोदपाचो आनी बटन प्रेस करपाचो. आनी तेन्ना हात चड हालोवपाचो न्हू. हें सांगता हांव लोकांक. पूण भियो नाका म्हणून सारकें फूल स्विंग भायर सरपाचें आनी युअर वोट कॅन बी सिलेक्ट. मिशनाच्या आवाजाचेर कोणाक कांय कळना, ते बेश्टे सांगता तुका. उलोवपाचें जायत आशिल्लें, पूण तेणें सांगिल्लें ते प्रमाणे तें म्हाका म्हत्वाचें जालें आयकूंकच. भिकारपणान हे धाकटेशे धपटे अशे दवरता कार्डबोर्ड, ते तुमच्या थ्रू तुमच्या मिडियांतल्यान तरी ताका सांगा प्लीज ते वयर काडा, स्क्रीन करा, भरपूर लोकांक इतली फॅसिलिटी दिया जे वरवीं लोकांक कांय दुबाव ना, भिरांत ना, लोक जाय तो बटन दामतलो. पूण सांगपाचें म्हणल्यार गोंयच्या लोकांक एक दुर्दैव गोंयची म्हणल्यार गोंयचें जें गैर MG UG एका काळार जें सुरू जाल्लें, ओपिनियन पोल हे ते भाशेक लागून जालें, ती आजून ताऱ्याक पडक ना. भाशेक लागून जाल्लें, एड्युकेशनाक लागून जाल्लें, आजून एड्युकेशन ताऱ्याक पडक ना. फाटलीं 6 वर्सां आमी झगडटा RP, फाटी फुडें सरता, आजून RP तयार जावना. भलायकी विशीं आमी झगडटात, आजून भलायकी तयार जावना. आमी फक्त एक इश्यू काडून झगडटात, ते आमकां थिंगा गुंठडायतात आनी आमी आमच्या टायमार तेंचे आयकून जाय ते बटन दामता. तुज्या मना पासून चिता, तुमकां जाय तो भिरांती विशीं भिरांत ना आनी तुका जाय ती भिरांत नासतना जाय तो बटन दामा. स्पेशल स्टेटस एक चुकले, आमी सगळे चुकले. स्पेशल स्टेटस स्पेशल स्टेटस फॉर गोवा. असे मुद्दे झाले की सगळे तरेचे मुद्दे येतात आणि 5 वर्सांक प्रतिनिधी ते हुमकळून दवरतात. तुम्ही एकामेकाकडे झगडा म्हणटात, आपली 5 वर्सां काडटात आणि परते आमी मतां घालून त्यात प्रतिनिधींक निवडून हाडटात. आमचो मतदाराच्या निमाणो आसतलो आयतारा 26 तारखेर सांजेवेळा 4 वरांचेर पणजे, तालिगांव आणि पर्वरी ह्या मतदारसंघा खातीर. तुम्ही आमच्या स्टुडियोन आयल्यात, हांगा आपले विचार प्रगटायले. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक आणि पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. देव बरें करूं.